क्रिस्ताच्या येण्याक तयार आहे ह्या कार्यक्रमाक हांव तुमकां आसरे टीव्हीच्या सर विक्षकांक हांव स्वागत मागतां. पळय फाटल्या एपिसोडांत आमी पळयलें तिसरी घूट देवान उक्ते करता आसतना संवसारार कितें घडतलें म्हणलें आमी आयकलें. आज आमी पळोवंक अशें आहा चवथो घूट ह्या चवथी मोर फोडलेल्या वेळार कितें जातलें म्हणून आमी हांगासर आयकूंक अशें. ह्या हप्त्यांत आमी क्रिस्मस समारंभ करता आसा. सगळ्यांनी आमी आयकता सडवणदार आमकां जल्माला, सगळ्या संवसारार प्रकाश फांकला म्हणून घेवन. निजाकी हें आमच्या जिवितांत घडलां गी. सडवणदार आमकां जल्माला आनी प्रकाश फांकला सगळ्या संवसारार म्हणटा वय संवसाराचेर ताचो प्रकाश फांकला आनी लोक हारींनी आमी पळयता हर एक देशांत क्रिस्ताक वळखता. क्रिस्ताच्या नांवान वय सुवार्थ आयकून ते सडवण जोडते आसात. पूण आज हांव आनी तूं गायते आसा सडवणदार आमकां जल्माला. निजाकी म्हाका सोडवण मेळ्ळा गी, म्हज्या कुटुंबाक सोडवण मेळ्ळा गी, क्रिस्ताच्या येण्याक हांव तयार जाल्यां गी म्हणल्यार आमी चिंतून पळोवची गरज आसा. सोडवण क्रिस्ता मुखांतर मात्र खंयच्याय वस्तूंनी या खंयच्याय जातींनी खंयच्याय धर्मांत सोडवण मेळना. सगळ्या संवसाराक सोडवणदार जल्माल्लो जेजू क्रिस्त मात्र देखून जेजू क्रिस्ता मुखांतर मात्र सोडवण आसा हें आमी जाणा जावचें आनी त्या सोडवणेक ताच्या येण्याक आमी तयार जावचें. तुमकां सर्वांक ह्या फेस्ताच्या संदर्भार हांव उल्हास पाठयतां. तशेंच आमी आतां आज मुखार अशें शेळयेन चवथी मोर फोडलेल्या वेळार म्हळ्यार हांगासर चवथी मोर फोडटना कितें घडतलें म्हणल्यार आमी वचूंक येता. चवथे जिवेन ये म्हणलो ताळो म्हाका आयकलो. तेदवां 5व्या रंगाचो एक घोडो म्हाका दिसलो. ताचे वयर बसलेल्या सवाराचें नांव मरण आनी पाताळ नांवाचो ताच्या फाटल्यान वेतालो. संवसाराच्या कालद्या वांट्याचेर तलवारीन दुकोळान वोश्याचे पिडेन संवसाराच्या रानवट मनजाती मुखांतर मनशांचो संहार करूंक तांकां अधिकार दिल्लो. हें जो हांव पळयता हें मुखार घडचे सन्निवेश हो जुवांक दर्शना मुखांतर देवान आदींच दाखयल्लें. हें कितें बरयलां हांगासर आमी आतां 3 मोरी फोडटना कितें घडलें आनी मुखार कितें घडूंक हें पुरा तें कशें बरयलां एग्जॅक्ट त्या टायमार जातलें म्हणून ताणें पळयल्लें हांगासर बरोवन घालां आनी तें घडतलेंच. हांगा बरयलां 5व्या रंगाचो एक घोडो येता आनी त्या घोड्याचेर एकलो सवार बसून आसा. ताचें नांव मरण आनी पाताळ नांवाचो ताच्या फाटल्यान वता. मरण म्हळ्यार सगळ्या संवसाराचेर मरण म्हळ्यार थंय बरोवन आसा कालद्या वांट्याचेर तलवारीन. संवसाराचे कालद्या वांटे म्हणटना आमी आतां लेख घालूंक गेल्यार संवसारांत सादारण 8 मिलियनाचे चड लोक आसा. तांचो कालदो वांटो म्हळ्यार सादारण एक 250 crores 250 करोड लोक मरतालो म्हण आसा. कशें तलवारीन एकामेका मारूंक येताले. जाती मदें देशा मदें गांवां मदें झूज सुरू जातालें. जायते लोक एकामेका समारीत आसपासच्या लोकां मदें ह्या हर एक रितीच्या एक हिंसा उब जाताली आनी एकामेका लोक आपणाक मार घेवन मरतलो. एक मागीर बरयलां दुकोळान सगळ्या संवसारार बरगाल येतालो. पावस आसचोना बरगाल येतालो. बेळें आसचेना. भुकेन जायतो लोक दुकोळान मरतालो म्हण बरयलां. मागीर तिसरें बरयलां ओश्याच्या पिडेन पळय पिडा येताली. जिणेंत पळोवंक नासले तसल्यो पिडा येताल्यो. आमी 2020 इसव्यांत आमी पळयल्या सगळ्या संवसारार कोरोना आयिल्लें. जायतो लोक मेलो. जायते भियानूच जायतो लोक मेलो. असली पिडा देवान एक ट्रायल दिल्लें तर ना पूण नीज जावन सगळ्या संवसारार असल्यो पिडा परतून येताल्यो. मागीर संवसाराच्या रानवट मनजाती मुखांतर मनशांचो संहार करूंक तांकां अधिकार दिला. आमी पळयता आमच्या भुरगेपणार आमी रानाक आनी वेताले. खंय रान मनजाती आमकां दिसनासल्यो म्हळ्यार आसले ल्हान पूण मनशांक ग्रासूं जातल्यो रान मनजाती आमच्या सरावंडिंगांत खंयच नासल्यो. आज आमी पळयता जाल्यार आमच्याच गांवांत या आमच्याच परिसरांत आमी पळयता रान मनजाती येवन अटॅक करता आसात. मस्त कडेन आयलात. एक काळ येतालो देव तांकां परमिशन दितालो. ते येवन घरांनी येवन ह्या वाटेर वेताल्यांक ते संहार करूंक ते येताले. तांकां पदवी दिला अधिकार दिला देवान वचून तुमी मनशांक ग्रास दिजे तांचो नाश करिजे म्हणून अधिकार जाला. आतांच मनजाती प्रिपेरेशन करते आसात आमी पळयता. जायते कडेन गांवांनी आतां रान मनजाती थंयच येवन जायते कडेन आसात.
तशेंच त्या दिसांनी आमीच पोसली सोणी माजार जावं दी कसले आमचे घरचे मनजाती आसात की तेच आमचेर विरोध रावतले आमचेर अटॅक करतले असलें पुरा कित्याक देव तांकां परमिशन दिता कित्याक सुवार्थ तुमी आयकना क्रिस्ताक वळखना क्रिस्त तांकां आतां तुमी बशा जावना तांकां उरलेल्यांक एक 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 हंत हंतान देव नाश करतलो हे देवाचे क्रोध येवचो काळ जावन आसा आमी हांगा पळयता चवथी मोर पडटना 5व्या रंगाचो एक घोडो येता त्या घोड्याचेर एकलो बसून आसा ताचें नांव मरण आनी ताच्या फाटल्यान पाताळ ताका फॉलो करनाता म्हणटा ताच्या हातांत एक व्हडली एक कोयती दिल्ली तलवार दिल्ली ताच्या फाटल्यान मरण पाताळ येताले म्हळ्यार कोण सगट मेल्यांत गे ह्या संदर्भार हरी एकलो पाताळाक म्हळ्यार नाश जाता कोणी बचाव जावंक साथ दिना जो कोण क्रिस्ता खातीर मारतीर मरता की तो मात्र बचाव जाता त्या संदर्भार ह्या हिंसेंत ह्या लफड्यांत ह्या लढायेंत ह्या पिडेंत रानमंदिराच्या अटॅक केलेले कोण सगट मरण जातात की तांकां पुरा हरी एकल्यांक की पाताळच गत म्हणटा देखून एजेकेल प्रवादी पयल्यान बरोवन घाला 14:21 म्हणटा एजेकेल प्रवादीच्या सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा तलवार दुकोळ रानवट मनजाती आनी मारीची पिडा ही 4 मारेकार खरगां जेरुसलेमांतल्या मनशांचो तशेंच जानवरांचो संहार करूंक हांव धाडीन धाडटा म्हणून बरोवन आसा देखून त्या संदर्भार हें पुरा घडतलें म्हणून एजेकेल प्रवादीन जायतीं वर्सां आदीं बरोवन घाला आनी थोडीं हांगा पिक्चरां दाखयता खंय गेल्यार मोड्यांचोच रास तेंचे विलेवार करतल्यांची गत आसची ना तसलो संदर्भ थंयसर येतालो जायते लोक मरतालो जायते रान मनजाती अटॅक करतल्यो पळय लोकांक तांच्या घरांनी वाटेर वेतना तांचेर अटॅक करतल्यो जायते लोक रान मनजातीच्या आक्रमणा वरवीं मरतलो जायते हिंसा जाताली आनी जायते लोक 3 लोक मरतलो म्हणटा मागीर मुखार शेळयेन 5वी मोर पडलेल्या वेळार देवाचो संदेश परगडचे खातीर आनी ताच्या सताक विस्वास रावल्ल्या खातीर जिवेशी मारल्ल्यांचे आत्मे वेदी पोंदा हांवें देखले हांगासर संवसाराच्या आदी थावन ह्या जेजू क्रिस्ताच्या सुवार्थेक वळख जावन जेजू क्रिस्ताक साक्ष जावन जायते मारतीर मेल्यात तांचे जीव सयत ताणें वगडायलां पूण क्रिस्ताक ताणें सोडून दिवना जायते लोक मेला तांचे आत्मे हांगासर आसात वेदीच्या देवाचो संदेश परगडचे खातीर आनी ताच्या सताक विस्वास रावल्ल्या खातीर जिवेशी मारल्ल्यांचे आत्मे वेदी पोंदा हांवें देखले म्हणटा जुवां बरयता जुवां हांवें दर्शनान पळयता व्हडल्या ताळान ते अशें म्हणटाले पवित्र आनी सत्यवंत सर्वेस्परा संवसारांतल्या मनशांची झडती करूंक आनी आमच्या रक्ताचें फारीकपण घेवंक आनीक कितलो काळ घळाय करताय वय आमी सुवार्थे खातीर तुज्या खातीर आमचो जीव दिला आमी रगत वावयला तूं पूण त्या रगत वावयल्ल्यांचें फारीकपण घेवंक तूं आनीक कितलो काळ घळाय करताय म्हणून देवा लागीं ते क्वेश्चन करतात त्या दळा तांकां हर एकल्यांक एक धवो दोगलो दिल्लो आनी थोडो काळ म्हणजे तांच्या 6 सेवकांक आनी भावांक तांचे बरीच जिवेशी मारता पर्यंत ताणें सोंसणीकाय सांबाळ्ळेचें म्हूण सांगलें हांगासर देव तांकां बुजावण दिता थोडो तेंप रावा तुमी ह्या संकटाच्या काळार 7 वर्सांच्या काळार जायते लोक म्हाका साक्ष जावन जियेतले सुवार्थ तेणें आयकला तेणी गट स्विकार करूंक इन्कार केल्लें ह्या जायते लोकांनी त्या काळार कश्टांच्या काळार सुवार्थ स्विकार करतात जेजू क्रिस्ताक आपणायतात आनी ते क्रिस्ता खातीर सुवार्थे खातीर आपलो जीव दितात जायते लोक मारतीर पडटात कित्याक तांचो संख भरती जावन वतलो देखून हांगासर आदी मेल्ल्या मारतीर मेल्ल्या तांकां देव म्हणटा थोडो काळ तुमी रावा कित्याक तुमच्या भावांक तांचे बरेंच जिवेशी मारता पर्यंत तुमी सोंसणीकायेन सांबाळ्ळेचें म्हणून देव तांकां बुजावण दिता आमी हांगासर पळयता 5वी मोर पडटना थंयसर वेदीच्या मळांत जायते मारतीर मेल्ले थंयसर आसात हांगासर थंय यज्ञवेदी म्हणटा थंय रक्त साक्षी जावन देवाची भुरगीं म्हळ्यार क्रिस्ता खातीर ह्या सुवार्थे खातीर जीव दिल्लीं थंय रावन देवा लागीं प्रार्थना करतात एक आमी काल्पनीक चितार हांगासर पळयता थंय यज्ञवेदीच्या मळांत थंय लोक जेजूच तांकां बुजावण दिता आणखी थोडो तेंप तुमी वेट करा आणखी तुमच्या सांगात्यांचो संख भरती जावना तेदोळ म्हणसर तुमी वेट करा म्हणून तांकां बुजावण दिता आनी तांकां एकल्यांक धवो दगलो दिता कित्याक सर्गा राजांत तेणी परजळशें ह्या तांकां हर एकल्यांक एक गुर्त जावन
त्यांच्या बलिदानाचे गुर्त जावन हर एकल्यांक एक दवो दगलो दिवन तांकां देव बुजावण करता. मुखार शेळयेन 6 मोर फोडटाना हांवें पळयलें. तेदवा व्हड एक भुंय खांपणी जाली. सूर्य काळे कांबळे बरी काळो जालो. चंद्र रक्ता बरी सगळो तांबडो जालो. जड वाऱ्याक हालोवन अंजुराच्या रुखात हावन तरणी फळां जडोवन पडलेले बरी नेकेत्रां अंतराळांतल्यान सकलां पडलीं. आनी एक कवळो गुठली जाल्ले बरी आकाश गुठली जावन नपैंच जालो. हर एक पर्वत आनी द्वीप आपआपले सुवाते थावन पयस पयस निसारलो. तेदवा पृथ्वेचे राय राजकारभारी आनी व्हडले व्हडले सरदार ग्रेस्त आनी शातिवंत गुलाम आनी स्वतंत्र दोंगराच्या माट्यांनी आनी खडप्यांच्या इड्यांनी लिपोवन रावले. पर्वतांक आनी खडपांक आपोवन ते म्हणाले, आमचे वयर पडा आनी सिंहासनार बसल्या थावन आनी शेळयेच्या क्रोधांत थावन आमकां लिपया. कित्याक तांच्या क्रोधाचो भिरांकूळ दीस उदेला. ताका मुखार रावूंक कोणाक तांकां म्हणून ते बोब घालतात खंय. आमी हांगासर पळयता 6 मोर पडटाना एक व्हड भुंय कांपणी जाली सगळ्या संवसारार. आतां आमी पळयता भुंय कांपणी थंय हांगा त्या गांवांत ह्या गांवांत थोडो लोक मेलो, हांगालो थोडो लोक मेलो म्हळ्यार आयकाता. पूण हांगासर ह्या संदर्भार सगळी भुंय हालतली. सूर्य काळ्या कांबळी बरी काळो जातलो. चंद्र रक्ता बरी तांबडो जातलो. जड वाऱ्याक हालोवन पडल्या बरी आकाशांत नेकेत्रां जडोवन पडटलीं, मनशांचेर पडटलीं, गांवांचेर पडटलीं. आनी एक कवळो गुठली जाल्ल्या बरी आकाश गुठली जावन नपैंच जालो. हे सर हांगाथावन आराम जाता मुखार जावचे विशयांत हांगासर थोडें थोडें बरयलां. म्हळ्यार मुखल्या उपद्रवा वेळार हे सर एक एक घडचें तें हांगा बरयलां. त्या दळा त्या संदर्भार पृथ्वेचे राय राजकारभारी व्हडले व्हडले सरदार ग्रेस्त शातिवंत गुलाम स्वतंत्र सगळे लोक धांवतात थंय हांगा दोंगरा पंदा माट्यांनी लिपोवन आमचे वर पडा आमकां नाच करा म्हणटा. म्हळ्यार असले कठीण कश्ट असले कशी कठीण क्रोध देवाचो कोणाचो थंय बरयला सिंहासनार बसल्या म्हळ्यार सरस्पर देवाचो आनी शेळयेच्या वय जेजू क्रिस्ताचोय क्रोध ह्या संवसाराक येवंक आसा. आतां आमी म्हणटा जेजू क्रिस्त मोवाळ सोडवणदार आमचो मोग करता बरो गवळी वय तो खाकोळट ताच्या खाकोळटींत आसा. आमी आतां ग्रेस पिरियड आसा ताच्या कुरपेंत आमी आसा म्हणटा. त्या दीस एक दीस येतलो ही कुरपा तूं वगडायशी जाल्यार तुजेर तत्त कोण मोगाळ या कुरपाळ या तुजे ग्रेस या कुरपा दिवन आसलो जेजूच क्रोध आनी देवाचो क्रोध ह्या संवसारांत उरला. हर एक मनशाचेर येता. कित्याक जुमाव तें स्पश्ट आपल्या दृश्टांतान पळयलां आनी हांगासर बरोवन घालां. बरोवन कितें बरयलां गे तें घडतलेंच. देखून सोमयाच्या येण्याक हर एकल्यान आमी तयार जावंक आसा. मुखार आमी पळयता हांगासर 6 मोर फोडटाना थंय चंद्र तांबडो जाता, सूर्य काळो जाता, नेकेत्रां जडटात ते आमी हांगासर चित्रांत पळयता. हें सर जोएल प्रवादीच्या ग्रंथांत आमी पळयता 2 अध्याय 10 ते 11 म्हणसर बरोवन घालां. तांचे मुखार पृथ्वी कामता, सगळी पृथ्वी कामता, आकाश थरथरता, सूर्य आनी चंद्र काळे जातात, नेकेत्रां आपलो प्रकाश लिपयतात. सुरेस्पराचो ताळो ताच्या सैना मुखार गणगणटा. कितलो विशाल ताचो दळबार. ताच्या आज्ञेक पाळो दितल्यांची संख्या अगणीत. कित्याक सुरेस्पराचो दीस व्हरतो आनी खरोच भिरांकूळ कोणाच्यानी तो सोसूंक जायत. कोण मनशांतान सोसूंक जायना तसलो भिरांकूळ दीस सुरेस्पराचो दीस ताच्या क्रोधाचो दीस ह्या संवसारांत येतलो म्हणून जोएल प्रवादीच्या 2 अध्यायांत 10 ते 11 बरयता. परत्यान जोएल 3 ते 4 बरयता. मळबार आनी पृथ्वीर हांव कोणा दाखयतलो. रगत आनी उजो आनी धुंवराचे खांबे वय मळबार आनी पृथ्वीर जायती कोणा दाखयतले. रगत व्हांवतलें, उजो सगळ्यांनी पेटतलो, सगळ्यांनी धुंवर उठतलो. सुरेस्पराचो वर्तो आनी भिरांकूळ दीस येवचे आदीं सूर्य काळोखांत बदलतलो आनी चंद्रीम रक्तांत बदलतलो. सुरेस्पराचें नांव उलो मारतात त्या सगळ्यांक तारण मेळटलें. कित्याक सुरेस्परान सांगलां त्या प्रमाणें वांचून उरल्यान तीं थोडीं जाणां सियोन पर्वताचेर आनी जेरुजलेमांत आसतलीं जाका सुरेस्पर आपयता तो वांचून उरतलो. कोणें आपयलां की थंयसर तांकां इस्रायल लोकांक तांकां 3.5 वर्सां थंय एक लिपोवन रावूंक एक जागो तयार केला. ते आमी मुखार मुखल्या अध्यायांत 12व्या अध्यायांत आमी वाचता. उगडापण 12व्या अध्यायांत तांकां इस्रायलाच्या लोकांक तो
तांकां लिपयतलो आनी तांकां वाचून उरोवंक तांकां अवकाश करून दितलो म्हणलें हें सांगत आमी मुखार वाचतले. आनी हांगासर बरयलां हग्गायाच्या वांजेलांत हग्गायाच्या ताच्या पुस्तकांत 2 अध्याय 6वी वळ म्हणटा, कित्याक सोरेस्पराचो दळबारांचो सोरेस्पर अशें म्हणटा, आनीकय थोड्या वेळान हांव अंतरळ, पृथ्वी, दर्यो आनी सुकी भूंय हालयतलो म्हणटा. मातयेच्या वांजेलांत ती बरोवन आसा. आनी एक फावटी कितें अंतराळ, पृथ्वी, दर्यो आनी सुकी भूंय सक्कड एकच फावटी हांव हालयतलो म्हणटा. सक्कड एकच फावटी हालयतलो म्हणटा. कित्याक हें सक्कड नाश करूंक आसतलें मुखाल्या दिसांनी. कित्याक तुमी देवाक वळखोनात, ताच्या पुताक वळखोनात, तुमी सोडवणी जोडूना. देखून कोण उरलां हर एकल्याक हें सर भोगूंक मेळटलें. मागीर हिब्रूकारांक बरयलेल्या पत्रांत 12वी अध्याय 26 आनी 29 म्हणटा, तवळ ताच्या ताळ्याच्या आवाजाक भूंय हाल्ली, पूण आतां ताणें अशी भास दिल्या, आनी एक फावटी भूंय मात्र न्हय, अंतरळ सयत हालयतलो म्हणटा. तबळ ताच्या ताळ्याक म्हणल्यार सिनाय पर्वताचेर देवान मोजणेक 10 फळयो दितना ताच्या ताळ्याच्या आवाजाक गडगड जाल्ल्या बरी सगळी भूंय हाल्ली. लोक पुरा भियान इस्रायलाचो लोक म्हणटा, आमी पयस रावता, तूं वचून ते देवा लागीं उलय, आमच्यान सोसूंक जायना म्हणटा. तसले भिरांकूळ आवाज देवाचो जावन येतलो. सगळी भूंय गडगडाच्या आवाजान भूंय हालतली. पूण आतां देव म्हणटा, भूंय मात्र न्हय, अंतरळ सयत हांव हालयतलो म्हणून सक्कड देवान रचलां तें हालयतलो. आनेक फावटी म्हणल्यार उतरांचो अर्थ असो, हालतले वस्तू म्हणल्यार सृश्टी काडून उडयतले आनी हालोवंक जायना ते वस्तू स्थिर उरतले. वय सक्कड देवान कितें रचलां गी तें सक्कड हालतलें, पूण हालोवंक जायनातलें कितें कोण सोडवण मेळ्ळां, तांकां हालोवंक जावचें ना, तें सरकारांत आसतलें, तें मात्र उरतलें. तर हालोवंक जायनातलें राज आमकां मेळ्ळां देखून देवाक आमी ऋणी जावया. देवभिरांतीन आनी मानान ताका मानता तसली उपकार स्तुती आमी करया. कित्याक आमचो देव एक भस्म करता तो उजो म्हणून हिब्रूकारांक बरयल्या पत्रांत पावल हांगासर बरयता. देखून देव जावन आसा उजो. आतां आमकां समाधानान आसा, कित्याक कृपेच्या काळार आसा हांव, ताजे ग्रेस पिरियड म्हणटा हांव. आतां आमकां सर समाधानान आसा. पूण एक दीस येतलो ताचो क्रोधाक सक्कट भूंय ताणें रचली, सर वस्तू ह्या भुंयतल्यो सर वस्तू आकाश आनी तांतूंतल्यो सर वस्तू सक्कट हालोवन नाश जातली म्हणून हांगासर पवित्र पुस्तकांत बरयलां. देखून म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, हें सर कोणाकय घडचें नाका, कोणेय ह्या परिस्थितींत येवचें नाका. हर एकल्यानी बशाव जाय जे ताच्या राजांत जे म्हणून आमी आशेता. हांगासर हांवें थोडीं पिक्चरां घालांत. भूंय कंपनी जातना जायतो लोक मरता, भुरगीं ह्या सक्कड हालोवन घरां आनी पडली. आमी थोडीं पिक्चरां पळयता. सूर्य पळय तांबडो जाता, सूर्य काळो जाता, चंद्रेम तांबडो जाता. जायते फावटी हें घडलें पिक्चरांत घालात. संवसारांत देवान ऑलरेडी ते कोणाक दाखयलांत मुखार घडतलें म्हणून. पळय हांगा बरयलां, दोंगर आपले जागो सोडून पळटले म्हणून, सपाट जातले म्हणटा. सक्कड दोंगर त्या संदर्भार धांवतले. एकच एक दोंगर उरतो ना, दोंगर पुरा पळोवन धांवतले. द्वीप एकच एक द्वीप आसतना द्वीप पुरा सक्कड द्वीप आपले जागे सोडून पळटले आनी द्वीप म्हणलें आसचें ना म्हणून हांगासर बरोवन आसा. त्या काळार ह्या भुंयकंपा वेळार अशें सकट घडटलें. मागीर 7वी हांगासर लास्ट 11ची 7वी मोर पडच्या पयलें हांगासर एक गडीत आसा. मोर पडले 1,40,004,000 इस्रायलगार म्हूण आसा. 1,44,000 इस्रायलगार म्हणून. जायते जाणांक हांचे विशयान ह्या बायबलाच्या ह्या प्रोफेसी विशयांत चूक समजणी आसा. हांगासर कितें बरयलां म्हळ्यार, हाचे नंतर 7वी अध्याय पयली वळ, हाचे नंतर भुमीच्या 4 कोणत्यांचेर 4 देवदूत उबे आसले हांवें पळयलं, जो हांव पळयता. भुमीचेर जावं, दर्याचेर जावं वा खंयच्याय रुखा झाडार जावं कसलेंच वारें वळनाय म्हणून भुमीचेर वळटात त्या 4 वारीं ते आडावन रावलेले. 4 वारीं तेणें धरग्या रावतात. तेदवां दुसरो एक देवदूत हांवें देखलो. जिवंत देवाची मोर हाती घेवन उदेंतींतलो तो उठोवन येतालो. धरणीची आनी दर्याची देसवाट करूंक म्हणून पदव्यांतल्या 4 देवदूतांक व्हडल्या ताळ्यान ताणें बोब मार म्हणलें, नाका, आमच्या देवसेवकांच्या कपालांचेर आमी मोर घालीसर भुमीक जावं, दर्याक जावं वा रूख झाडांक जावं कितेंच बाधा करिनाका म्हणटात. हांगासर इस्रायलाच्या लोकांक थंय 1,40,004,000 लोकांक
ती एक देवाची मोर घालूंक आसा, कित्याक क्रिस्त विरोधीचो काळ तो फकडांक तो नाश करते आसता. पूण ह्या लोकांक देवान विंचून काडिल्ले लोक आसात, तांकां कांयच बाधा करिनाशें तांकां पयलींच मोर घालतात. आमी हे मुखार पळयता. आनी मोर घाल्ल्यांचो संख्यो 140 आनी 4000 म्हणून मेजलेले म्हाका आयकलें. इस्रायलाच्या समेस्त कुळयां मदले ते. जुदाच्या कुळयांतले 12,000 मोर घाल्ले, रुबेनाच्या कुळयांतले 12,000, गादाच्या कुळयांतले 12,000, अशेराच्या कुळयांतले 12,000, नाफ्तालीच्या कुळयांतले 12,000, मनस्साच्या कुळयांतले 12,000, सिमियांच्या कुळयांतले 12,000, लेवीच्या कुळयांतले 12,000, इस्साखाराच्या कुळयांतले 12,000, जाबुलनच्या कुळयांतले 12,000, जुजेच्या कुळयांतले 12,000 आनी बेजमीच्या कुळयांतले 12,000. म्हळ्यार इस्रायल कुळयेचे 12,000 म्हळ्यार तांच्या 12 कुळये थावन एक कुळये थावन 12,000 लोकांक देवान विंचून दवरलां. कित्याक तांणी क्रिस्ताक स्विकार केला, तांकां सोडवण मेळ्ळां. तांकां त्या काळार कांयच अनाहूत घडनाशें, ह्या क्रिस्त विरोधी थावन कांयच उपद्र तांकां जायनाशें. तांकां शील मारतात, ते शील घाल्ल्यांक क्रिस्त विरोधी जावं सैतानाक जावं कांयच तांकां बाधा करूंक जायना. आनी त्या काळार 11च्या त्या 3.5 वर्सां उपरांत 1,40,000 मोर घाल्ले. इस्रायलांत सुवार्ता दितात, तांकां सांगता, साक्षी देव धाडटा, ते सकट मेळून त्या काळार सगळ्या इस्रायलांत सुवार्ता प्रगट करतात. आनी त्या काळार इस्रायल लोक सगळो बचाव जाता. नीज देवाक म्हळ्यार सोमयांक ते स्विकार करतात, सोमी आनी सोडवणदार म्हूण स्विकार करतात, मेस्सिया म्हूण स्विकार करतात. ते पवित्र पुस्तकांत बरयलां, सोमयांच्या नांवान येताल्याक महिमा म्हूण तुमी सांगता म्हणसर हांव फाटीं येना म्हूण जेजून म्हणलां. एक दीस येतालो इस्रायल प्रजा सगळी कुळी जेजूक तांणी स्विकार करतात. त्या संदर्भार देवान विंचून काडिल्ल्या हर एक कुळी थावन 12,000 मोर घालतले आनी हे बचाव जातले. हांगा मुखार इसाया प्रवादी 11 अध्यायांत 12 बोळ अशें बरयता की तातूंत बरयलां, तो एक राष्ट्रांक एक खुणा उबी करतलो आनी इस्रायलाच्या निर्वसितांक, जुदाच्या शिंपडिल्ल्या लोकांक पृथ्वेच्या 4 दिसांत एकठांय करतलो. आमी पळयता इस्रायलांत जायतो लोक संवसाराच्या मुल्यांतान फाटीं गेल्लो लोक तो फाटीं इस्रायलाक वचून ते एकठांय जातात. एक राष्ट्र जालां, बळवंत जालां. हर एक तेंच्या कुळयांतले लोक देव तांकां ह्या संदर्भार फाटीं हाडन ते एकठांय करन एक बलिश्ट इस्रायल राष्ट्र करते आसा. आनी सोम्याच्या येण्याक तांकां सोडवण अजून सोडवण मेळूं ना. कित्याक पयलीं सोडवण देवान विंचल्लें, चुकोवन गेल्ले बकरे जावनातले इस्रायल लोक, तांकां तांच्या खातीर जेजू आयिल्लो, पूण तांणी ताका इन्कार केलो, ताका तांणी क्रुसार मारलो. त्याच्या उपरांत तांची वाट बंद जाली आनी सगळ्या संवसाराच्या लोकांक सुवार्ता उक्ती जाली, सोडवणेची वाट तयार जाली. सगळ्या संवसाराचे लोक बळान क्रिस्ताक आपणयता आनी बचाव जोडता. पूण 11च्या दिसांनी त्या 3.5 वर्सांच्या काळार एक व्हडलें एक घटन येता. तांणी क्रिस्ताक वळखोवचें एक संदर्भ येता. त्या काळार सगळो इस्रायलचो लोक बचाव जातलो, जायते बचाव जातले. तातूंत 1,40,000 लोक रापशर जावन वतलो. देव तांकां 11च्या वेळार, संवसाराच्या 11च्या लुवण्याच्या वेळार पयलेंच तांकां तो रापशर करतलो. सैतानाक जावं या क्रिस्त विरोधी जावं तांचे विरोध कांयच करूं जावचें ना, कित्याक तांचेर मोर घाल्ली, तांकां कांयच बादाक जावचें ना. देखून ह्या संदर्भार ते सगळे इस्रायलान सुवार्ता प्रगट करून जायत्यांक ते बचावाची वाट दाखयतले. हांगा आमी पळयता 7वी मोर फोडटाना 6वी आनी 7व्या मोरे फडें थंय एक गॅप आसा. थंय उगडापण ग्रंथ 7वी अध्याय 1-17 बरयलां, थंयसर बरोवन आसा. त्या गॅपा मदें इस्रायल लोक बचाव जातलो अशें तांकां मोर घालतले. ताचे उपरांत 7वी मोर फोडतले. हांगा आमी चितार पळयलां, एक देवदूत येवन तांकां मोर घालतले म्हणून 1,44,000 इस्रायलाच्या लोकांक मोर घालन तांकां बचाव करतले. पूण ते तांकां कोणाचें कांयच तांकां बादा करूंक जावचें ना म्हणून बरयलां. मागीर मुखार 9वी वळ म्हणटा, लेक मीत नातलो तो लोकां जमो. हें जाता कोणाच्यानी मेजूंक साध्य ना तितलो व्हड एक लोकां जमो हांवें देखलो. तांचो सोर देशां पासांचो आनी जाती कातींचो लोक आसलो. तो लोक धवे न्हेसून आनी आपल्या हातांनी खाजरा ताळे घेवन सिंहासनांनी शेळये समोर उबो आसलो आनी व्हडल्या ताळ्यान बोब मारून म्हणलो, ताराण सिंहासनार बसले आमच्या देवा थावन, ताराण शेळये थावन. म्हळ्यार देवाक आनी जेजू क्रिस्ताक तांणी महिमा दितात.
सिंहासना भोवती मालगड्या आनी 4 जीव ह्या भोवती उबे आसलेले समेत देवदूत सिंहासना समोर साश्टांग सरपडले आनी देवाक आराधन करून म्हणाले, वय ते आशिर्वाद आनी महिमा, जाणबाय आनी उपकार, स्थिती, मान, पदवी आनी बळ आमच्या देवाक ससनाच्या ससनाक आमेन म्हणटा. हांगासर पळयतना लेख मीत नातले, मेजूंक जायना तितलो लोक देवाच्या सिंहासना मुखार काजरा ताळे घेवन देवा मुखार आनी शेळये मुखार उबो रावन व्हडल्या ताळ्यान बोब मार म्हणटाले, तांकां महिमा जावं दी म्हणून. मागीर हांगासर जुवो हांव विचारता, ते 2 मालगड्या मदल्या एकल्यान म्हजे लागीं विचारलें, दवे दगले न्हेसले ते कोण, ते खंय तावन आयल्यात? हांवें जाप दिली, हांव ना धन्या, तूं जाल्यार जाणाय. तवळठाणे म्हाका सांगलें, तो व्हड आकांत उतरोवन आयिल्ले म्हणल्यार हेच ते, ताणें आपले दगले शेळयेच्या रगतान धुल्यात आनी धवे केल्यात. देखून ते देवाच्या सिंहासना समोर उबे आसात. दीस रात ताच्या मंदिरांत ताची सेवा सिंहासनार बसून आसा, तोच तांची जतन घेता. तांकां ह्या फुडां तान भूक लागची ना, सुर्याची किरणां वा दाव मारचो ना, कित्याक सिंहासनार बसल्ली शेळी आसली शेळी तांचो राखणो करतली जातली आनी तांकां जीव दितल्या उदका सरशीं व्हरतली आनी देव तांच्या दोळ्यांतलीं दुकां पुसून काडटलो म्हणटा. हांगासर क्रिस्ताच्या रक्तांत धुवन नितळ जाल्ले जेजू क्रिस्ता थंय आपलें पाताक रडोवन बचाव जाल्ले हर एकलो क्रिस्ता मुखार ह्या देवा मुखार आसात. तांकां बरयलां थंय, आपले दगले शेळयेच्या रक्तांत धुल्यात. वय म्हाका आनी तुका बचाव जावंक साधना, म्हज्या बऱ्या कामा निमती कितलोय हांव बरो जाल्यार हांव म्हजें थंय पाताक आसा. कित्याक सैमा पाताक आसा, तें सैमा पाताक हांवें धुवन काडी जाल्यार क्रिस्तान म्हज्या आनी तुज्या कितें रगात वयला, त्या रक्ता वरवीं मात्र आमी तुवें बचाव जावेत, शिवाय दुसरें खंयची वाट ना. देखून हांगा बरयलां, ताच्या शेळयेच्या रक्तांत आपले दगले धुवन नितळ केल्ले देवा मुखार आसात म्हणून तांकां थंय सर्गराजान दवरला म्हणून. देखून एकच वाट जेजू क्रिस्त म्हणलें हांगा आमकां स्पश्ट जाता. आनी मुखार बरयलां, देवच तांकां कितें थंय एक त्या फुडां भूक लागची ना, तान लागची ना, सुर्याची किरणां वा दाव मांडची ना थंय, म्हळ्यार एक कूल वेदर आसतलें. कित्याक सिंहासनार बसली शेळी जेजू क्रिस्त आमचो राखणो जातलो, तांकां जीव दितलो उदका सरसें व्हरतलो आनी देव तांच्या दोळ्यांतलीं दुखां पुसून काडटलो. हांगासर आमकां एक सवाल, सरकार आसात, सोर हांगा सवलती आसात, भूक ना, तान ना, हर एक आसा, पूण तांच्या दोळ्यांत कित्याक दुखां आयलात? एकच कारण म्हज्या भावा आनी भयणीनो, जायतो लोक बचाव जाला पूण तांचे घरचीं बचाव जावनात. घोव बचाव जाला, बायल बचाव जावना, बायल बचाव जाला, घोव बचाव जावना. ह्या घोव बायलां सोडवण रडला, भुरग्यांनी सोडवण रडोना. कोणें सोडवण रडला तो बचाव जातलो, हांगासर आसतलो. कोणें बचाव रडोना तो ह्या संवसारांत विशेश संकश्टांत आसतलो. आनी हें उडास कारण सर्गराजार तांची कोण सर्गराजार गेले ती हांगा रडतली आनी देवच तांची दुकां पुसून तांकां समाधान करतलो म्हणटा. येदोळ मनुश्यर हें प्रोग्राम हांवें केल्यार तुमकां देव बरें करूं. मुखल्या एपिसोडांत हांव उरलो भाग कंटिन्यू करतां. थँक्यू.